कळंगूट एक शॅकाच्या स्टाफांनी एक टुरिस्टाचेर, बेंगलोरचो टुरिस्ट, तेजेर अटॅक केला. सो कशें कितें पळयता तुमी इन्सिडंट हो? व्हेरी सिरियसली कसो पळयता म्हणजे असले विशय गोंयांत जावचे न्हय. सेफ आनी सेक्युअर जेन्ना आमी सांगता, जेन्ना शेकवालो जावं, शेकवाल्याचे स्टाफ जावं, खंयचेय आमचे स्टेक होल्डर्स जावं, they have to be responsible. आमी अतिथी देवो भव म्हणटा आनी अशें बडयतले. I have been told की तो कितें डेक बेडार बसलो म्हणटा, ना वशिल्ले. पूण ज्या तरेन मारला, म्हाका दिसता it is not something which can be accepted by the normal thing. Whether it is the person who is owning the shack or the people who have done it are equally responsible for what they have done. आणि पुलिसे म्हाका दिसता एक्शन ऑलरेडी घेतिल्ले आसा, सेक्शन्स लायिल्ले आसा. We will ensure that due action is being taken on them. टुरिजमाचें नांव असल्या लोकां खातीर घाण जावंक शकना. हेच लोक जे स्टेक होल्डर्स आसता, ते मागीर बोवाळ मारता, टुरिस्ट येना. ह्या हांचे टुरिस्ट कित्याक येतले जेन्ना तुमी अशें वागतले? शेकवाल्यान टुरिस्टाक, तो सारको आसूं, रॉंग आसूं, बरो आसूं, there is police to act. कायदो हातान घेवंक शकना. ताच्या खातीर जेन्ना असल्यो गजाल्यो जाता, असल्यो घटनायो जाता, it is important that if there were issues, they should have called the tourist police or they should have called the police to act on this. हातान कायदो घेवप, टुरिस्टाक बडोवप, जितले जे शेकवाल्याचे लोकांक, स्टाफांक रिस्पॉन्सिबल आसा, तितलो शेक तो ओनरूय रिस्पॉन्सिबल आसा. आनी म्हाका दिसता ड्यू कारवाई करून तांचेर एक्शन जावचेच पडटलें. As far as tourism is concerned, I already told to issue a show cause on why this particular episode have happened and to reply it immediately, failing which we will also take action on that particular shack.